Psalm chapter 12 verse 6. सरेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां सात पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकी. Isaiah chapter 55 verse 11. तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना, बगार म्हजी कुशी पाळता आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. Hebrew chapter 4 verse 12. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें पाजल्ल्या दोन दारीचे तालवारी प्रा चड कातरूंक शकता तसले प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडाचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक ते पारखिता. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. James chapter 1 verse 22. देवाचे उतार आमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करिजे, ना तर तुमकांच तुमी पटयतात. Joshua chapter 1 verse 8. धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर, तातूंत बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर, तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. John chapter 1 verse 1 to 14. वेळा काळा पूर्वी सोबदू आसलो, सोबदू देवा सवें आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवें आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आशिल्लो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपणा मारिफात समेस्त आनी सतमनच्याक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफान जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सुमेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक, देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली, महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.